देंवलो गाडये वयल्यान आनी तेणेन म्हाका पयलें हांव येता तें. सो हांव रावलें आनी ताका विचारलें, तूं कितें करी आत्ता, तूं कित्याक म्हज्या फाटल्यान ये, तूं खंयसून म्हज्या फाटसून येयला, तूं म्हज्या गाडयेच्या आडवो कित्याक ये परत परत, खंयसून येयला तूं म्हज्या फाटल्यान, तूं खंयसून येयला म्हज्या फाटल्यान, तूं खंयसून येयला, तूं खंयसून येयला. तो ड्रंक आहलो आनी जे तो कितेंच्या कितें बडबडी. सो हांवें चिंतलें की पुलिसांकूच फोन करया, जे कितें लिगली जाता पळय, कितें सारकें जाता तें जावनी. तेंच्या मनान भंय आसपाक जायो आनी तो भंय कोण करूं शकता निर्माण, जेंच्या कडेन पावर आसा तो मनीसूच करूं शकता. वी कॅन डिमांड, म्हणजे आमी डिमांड करूं शकता एज अ पब्लीक की आमकां अशें अशें जाय. स्टील आमी म्हणटा की ऑल मॅन आर सेम. कित्याक? बिकॉज एज अ वुमन म्हणजे जितके तुज्या अरावंड मेल आसा, म्हाका खबर ना की तुलो वायट खंयचो. हांव फक्त जे म्हाज्या सर्कलान आसा ऑर म्हाज्या फॅमिलीन हांव तांकां वळखता. सेफ ही जागा खंयचीच सेफ नासता. इवन बायल मनीस स्वताच्या घरान सेफ नासता. सो म्हाका अशें दिसना की ते जाग्या बद्दल आसता ऑर आमी खंय आहा. थंयसर जी मनशां आहा ती गोश्ट तेंच्या बद्दल आसता, जाग्या बद्दल नासता.